आणि त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर आमचे गोयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले पयलीं आणि तांच्यांनी CBIन तांकां समन्स धाडिल्ले आणि इमिजिएटली मनोहर पर्रीकर आपले लॉयर वगैरे हांकां घेवन CBIच्या ऑफिसान गेले, तांकां थंय इंटरोगेट केले. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हांकां काल ईडीन अरेस्ट केली आणि तातूंतल्यान एक दाखोवन दिलें की ह्या देशा भितर कायदो आसा वो समान सगळ्यांक सारकोच आसा, मागीर तो बारीक मनीस आसूं किंवा व्हडलो राजकीय फुडारी आसूं. आनी हें सगळें करता आसतना ज्या तरेन लिकर स्कॅम जालो आनी त्या नंतर तांकां 8 वेळा समन्स धाडले. खरें म्हणत जाल्यार तेंच्यांनी त्या समन्साचो आदर करून वचूं जाय आशिल्लें, पण ते वचूना, कोर्टान गेले आनी हायकोर्टानूय दिल्ली हायकोर्टान रिफ्यूज केलें तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक आनी काल तेंची अरेस्ट जाली. हाच्या पयलीं आतांच जालें अशें न्ही. म्हाका याद जाता की 2005 ज्या वेळाचेर आमचें सरकार हांगा गोंयांत गेल्लें, काँग्रेसचें सरकार स्थापन जाल्लें आनी केंद्राक UPAचें सरकार आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर आमचे गोयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले पयलीं आणि तांच्यांनी CBIन तांकां समन्स धाडिल्ले आणि इमिजिएटली मनोहर पर्रीकर आपले लॉयर वगैरे हांकां घेवन CBIच्या ऑफिसान गेले, तांकां थंय इंटरोगेट केले आणि त्यामुळे कोर्टाच्या हातूंतल्यान आमी कायदो मानता आसत जाल्यार कायदो सगळ्यांक सारको आसूं जाय आनी ज्या तरेन काल तांकां अरेस्ट जाली तातूंतल्यान एक बरें दिसलें की ह्या देशा भितर जो कायदो आसा तो सगळ्यांक सारको आसा हें तातूंतल्यान दिसून आयिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता हांव ते जी गोश्ट घडल्या त्या गोश्टी एक समर्थन करता, बरोबर आसा ती. कारण अशें चलना की एखाद्याक ज्या वेळाचेर समन्स धाडटात त्या वेळार ताका रिप्लाय किंवा थंय वचून मेळूं जाय तें तेंच्यांनी करून रिफ्यूज. ज्या टायमार 9 वेळा समन्स, त्या 10व्या टायमार अरविंद केजरीवाल सुद्दां कोर्टान येतात, कोर्ट डिनाय करतात ईडी पुन्हा कारवाई करून. एका दृश्टीन लोकांक एक बरो मॅसेज जाता असो दिसता तुमकां? 100% म्हणून म्हणटा न्ही. कारण कशें जाता की कायदो बारीक मनशाक वेगळो आनी व्हडल्या मनशाक वेगळो असो आसूं जायना. कारण आमी लिगल मॅटराक आमी सदांच कोर्टाचो आमी आदर करूं जाय आनी त्यामुळे तांच्यांनी 9 वेळा समन्स धाडून सुद्दां ईडीन ते वचूना आनी तांच्यांनी हायकोर्टान गेले आनी ज्या वेळार दिल्ली हायकोर्टान तांकां प्रोटेक्शन दिवना आनी त्या वेळाचेर ईडीन तांकां अरेस्ट केलें आनी त्यामुळे जे गोश्ट घडलेली आनी ती अशी साद्याक कोणें कांयच करूं ना आनी कोण ताका अरेस्ट केली अशी ना. तेंच्या भितर तेंच्यांनी जे गोश्टी केल्ले आसात, जे स्कॅम केल्ले आसा लिकरचे, ज्या तरेन तेंच्यांनी सरकारचो रिवानी बुडयल्लो आसा आनी कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा लिकर स्कॅमाच्या हातूंतल्यान आनी त्यामुळे तें प्रूव जातलें म्हणूनच तांकां अरेस्ट केल्लें आसा. आनी म्हणून कविता जेन्ना तिणेंय स्टेटमेंट केलो न्ही तांचो हें आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की जो ईडीन कारवाई केल्या योग्य कारवाई केल्या अशें म्हाका दिसता. स्टेटमेंट्स आतां BJP भिल्ल्यात म्हणून असले सगळे गजाली चल्ल्या. BJPक जर घेवपाचें आशिल्लें जाल्यार समन्स धाडच्या पयलींच BJP, कारण BJPच्या हातूंतल्यान हाच्या पयलींचे इन्सिडंट कितले तरी आसा न्ही. जे हांवें तुका सांगलें की हांगा इफीच्या संदर्भांत मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना UPAचें सरकार आशिल्लें हांगा केंद्रांत, तांकां समन्स धाडटकच इमिजिएटली गेले न्ही ते CBIच्या ऑफिसान. तांकां ज्या वेळार आपयलें त्या वेळार गेले आनी त्यामुळे मुख्यमंत्री म्हणून तुका कितें वेगळ्या पद्दतीचें अशें आसचें ना प्रोटेक्शन. कारण तुवें तें स्कॅम केला म्हणून तर तुजेर तो आरोप आसा न्ही आनी त्यामुळे तूं जर सामकोच तुजेर कांय ना अशें तुका दिशिल्लें जाल्यार तूं वचूं जाय आसलें न्ही. यू टू प्रूव युअर सेल्फ की आपल्याचेर उगीच आरोप केला तेणें प्रूव करपाक जाता आसलें. आनी त्यामुळे उगीच BJP हाचेर तेचेर घालून कांय अर्थ ना. त्यामुळे जी गोश्ट जाल्ली आसा ती योग्य कारवाई जाल्ली आसा. हातूंतल्यान एक दिसून आयलें सगळ्यांक की कायदो हो सगळ्यांक समान आसा. टायमार तांकां अरेस्ट केला. कारण इलेक्शन हो प्रोसेस कसो आसा गेले 9 समन्स धाडले आनी बरोबर तांचो हायकोर्टान तेन्ना दिल्ली हायकोर्टान रिफ्यूज केलें तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक. त्या वेळाचेरूच कारवाई केल्या. उठले आनी एक समन्स धाडलो आनी ताका हाडलो वचना न्ही. सगळ्या हातूंतल्यान कायदेशीरपणान जी गोश्ट जाली आनी बरोबर त्या टायमार इलेक्शन, कारण इलेक्शन हें हेचें न्ही पॉलिटिकल पार्टीक लागता. ईडीक इलेक्शन लागना. तेची कारवाई जी आसा इज अ प्रोसेस, कंटिन्यू प्रोसेस. त्यामुळे त्या प्रोसेसान तेंच्यांनी पूर्णपणे लिगॅलिटीच्या दृश्टीन जाल्लो आसा आनी दोनूय बरोबर. म्हणजे एक वटेन निवडणूक जाहीर जाली वेगळी गोश्ट आसा पण ते त्या प्रोसेसान आयिल्ले आसात आनी जेन्ना तेंच्यांनी सगळें, कारण 9 जेन्ना पयलीं धाडली तेन्नाच जर ते वचून जर केल्ले CBIच्या ईडीच्या समोर तितल्यान तांचो विशय कितें आसा समजा ना जावपाचें न्ही. पण त्या वेळार तेंच्यांनी हें केल्लें आसा न्ही, आपूण कितें तरी समथींग सेपरेट हें जें स्वताचें दाखोवपाचें आसा. कारण
तेजे स्टेटमेंट पळय. पयलीं ज्या वेळाचेर अंधा हजारेच्या आंदोलनान ताणें कितें सांगिल्लें, सगळे राजकारणी चोर म्हणून आपूण केन्नाच वचचो ना पॉलिटिक्सान. पूण पॉलिटिक्सान आयलो न्ही. आपूण साद्या घरांत रावतलो. 45 कोटीचो बंगलो तेणेंच मारलो न्ही सरकारी मालमत्तेचो. सुरवातीक शो सगळो केलो आनी त्यामुळे सांगपाचें वेगळें आनी दाखोवपाचें वेगळें तेणेंच प्रूव केल्लें आसा. आनी त्यामुळे अरविंद केजरीवाल कितें हो लोकांनी अण्णा हजारेच्या आंदोलनान पळयलो आनी आतांय कितें आहा तोय पळयल्लो आसा. त्यामुळे कोण साफ कोण ना हें सगळें तातूंतल्यान दिसून येतलें. नाही, हाच्या पयलीं बरेच तुका सांगलें न्ही. खरें म्हणत जाल्यार तांच्यांनी इमिजिएटली त्या हातूंतल्यान, कारण तांकां गेले आनी अचानक वचून धरलें अशें ना न्ही. तांकां एक समन धाडलो, 2 धाडले, सगळ्यांक खबर आसा न्ही. आनी तेतूंतल्यान तांच्यांनी सगळें कोर्टाचें हें तें सगळें केल्लें आसा. पूण तातूंतय तांकां प्रोटेक्शन मेळूना. म्हणजे फायनली सीएम म्हणजे सगळें करूं शकता काय कितें? सीएमाक वेगळो कायदो, ताका वेगळो असो जावंक शकना. ह्या देशा भितर कायदो हो सगळ्यांक सारको आसूं जाय, नाल्यार लोक कायद्याचेर विश्वासूच दवरचे ना न्ही. कारण सीएम आसलो म्हणून ताणें कितेंय चूक करपाची, कितेंय स्कॅम करपाचें म्हणून ताका प्रोटेक्शन दिवपाचें अशें आसा तें ना न्ही. ही हॅज टू प्रूव युअरसेल्फ. कारण कोर्ट आसा. समजा आपूण हें आसा, निर्दोश आसा जाल्यार ताणें प्रूव करचें न्ही निर्दोश आसा म्हणून. पूण तूं गेले 9 समन्साक तुवें रिफ्यूज करता म्हणजे तूं चीफ मिनिस्टर आसा म्हणजे तुका कोणें हात लावप ना अशें जावंक शकचें ना. कारण ही लोकशाही आसा. लोकशाही भितर सगळ्यांचो, कारण तूं ज्या तरेन तें लिकर स्कॅम केलें त्या आधाराचेर तुजी अरेस्ट जाल्ली आसा. त्यामुळे व्हडली हें काय ना. जे गोश्ट जाल्ली आसा योग्य जाल्ली आसा. आयज खंय तरी काँग्रेस आसतली, आम आदमी पार्टीतली पॉलिटिक्स करता, इलेक्शनाच्या तोंडार अशी कारवाई करणं योग्य नाही म्हणटा. कारण कशें आसा पळय, पयलीं स्पेशली पासून इंडिया अलायन्स जी आसा पळय ती सांगतलीच न्हय. कारण तांकां दिसता, कारण ही अरेस्ट कितें बीजेपी करता. ईडीची कारवाई वेगळी आसा. ती कितें आज नवीन काडली ताका नोटीस धाडली आनी केलें अशें न्ही. गेले 2-4 म्हयने चालू आसा न्ही प्रोसेस. आनी त्यामुळे तांच्यांनी कितें सांगतकच लोक कितले तांचेर विश्वास दवरते तें जाणा न्ही ते.